सत्यवान कारपोटकर आमची डिमांड आसलो की आमची सगळ्यांची जे आमचे जाणटे आसात की पोर्तुगीज टायमा पासून जी आमची केस चालू आसली ती आमची फावरार जाली तरी आसतना आमची नांवां इनवॉल्व जायना महाजनकीच्या हितून तेन्ना हो आमचो विशय आसलो की आमची नांवां इन्क्लूड करची म्हणून देवस्थान बाळवंश देवस्थान महामाया पंचायत पूण बाळवंश देवस्थानांनी आमचे सगळे कारपोटकार कुळाचे देवळ आनी सगळ्यान नांवां ह्या महाजनकीच्या हितून आमकां इनवॉल्व करचें अशें पूण ताका लागून आतां कितें खूब सगळे कोर्ट आमचे कडेन सोंपले आमी सगळे कोर्ट जिखले इवन दिल्ली पर्यंत ते गोंया पर्यंत सगळे कोर्ट आमी जिखले तरी आसतना मामलेदार सद्या आडे वेडे घेता की आमची नांवां इनवॉल्व करपाक ह्या विशयाक लागून आमी सीएमाचो मातसो हें करपाक येयल्ले की आमची ही नांवां तुमी फुडें सरून ती नांवां घालून घेवची म्हणून पूण आतां आमकां सीएमान आश्वासन दिलां की आपूण 22 तारखेच्या उपरांत ते 10 तारखेच्या पयलीं तुमकां सगळ्यांक आपयता मिटींग घेता बॉडी खंयची आसा पळय न्हू आमची ऑफिशियल हेड ऑफिस ते सगळ्यांक आपयता आनी सगळ्यांची मिटींग घेता आनी विशय आपूण तडीक लायता अशें आमकां आतां सांगलां त्या हेज्या प्रमाणे आमी फुडले वाटचालीचेर आमी आतां फुडें वयतले की आमकां आमचो सीएम कितें सांगता फुडें तें आमचें काम चडीस पावता काय ना हें आतां फुडल्या एक 8-10 दीस पावतले तेज्या उपरांत फुडली रणनीती आमी हें करतले बहिष्कार घालतले म्हणून बहिष्कार घालतलो म्हणजे कशें आसा एक विशय आसता की खंयचेंय काम जें आसता तें खंय तरी नाक दाबून तोंड दाबून म्हणटा तशें विशय थोडे चडी व्हरचे पडटा कित्याक हे कामां सरकारी दरबारी जायनात ती पर्पजली थारिल्ली आसलेलीची कामां पूण ती एकूच हत्यार अशें आनी आमचे असो कांयच ठोस अशें ना की बाबा हें काम जावपाक जाय आमचें जाल्यार आमी कितें करपाक जाय तर आमचें अशें सगळ्या जाणट्यांनी अशें थरयलें की बाबा आमी हे एक विचार करून पळोवया जाता जाल्यार की वॉट टायम आसता ते आतां सद्या आमी फाटीं घेतलेले आसा बहिष्कार ना सद्या आमी आश्वासनाचेर वचपाकूच जाय की शेवटी आमचो सीएम गोंयच्या बऱ्या खातीर काम करता ताका लागून सद्या विचार आमी हो फाटीं घेतला आनी फुडल्या कामाचेर आमी काम करतले फुडें आमी पुर्तुगेज टायमा पासून म्हाजन आसलेले हो बायलॉस जर आतां पळयची जाल्यार कळटा आमकां आमची फक्त केस आमी घातलेली हावस ऑफ महाजन आसा पळय तितूर आमची नांवां घालूंक ना आनी आमकां सर्वंट म्हटलें ह्या मुद्द्याचेर आमी केस घातलेली आमी सर्वंट न्हू आमी ह्या गांवचे ओरिजिनल आमचे कुळतळ ह्या गांवांत आसा म्हूण आमचें महाजन हेंच्यांनी एवरिकान केलां हें सगळें काम एवरिकाच्या सांगणेन त्या जे बायलॉस बरोवपी अधिकाऱ्यान पुलीस फोर्स हाडून आमकां भायर धांवडोवन घातलें आनी ती नांवां तेंची बरयल्या ती आतां आमी कोर्टाक पटोवन दिलें कोर्टान त्या प्रमाणे 84 निकाल घातला की सगळे साक्षी पुरावे पळयले आनी ती हे तेंचे फोरफादर म्हाजन आसलेले पयले तुमी एकटेच न्हू अशें स्पश्ट म्हटलां तेणी आनी ते बायलॉस बरयता आसतना ज्यो तुमी 2 मिटिंगो घेतलेल्यो ते इलिगल अशें म्हटलां कोर्टान आतां ह्या ऑर्डरीचेर तेंच्यांनी अख्खी कोर्टाक वयची सगळी धोंडाळी एकूय खंयसर तेंच्यांनी फावरार तेंच्या केस जावना निमाणे सुप्रीम कोर्टान आतां 21 सुप्रीम कोर्टान सांगलें सगळ्यो केसी सकयल निकाल सगळे बरोबर आसात म्हणून आमी मागीर 2 वर्सां काडलीं आतां नांवां घाला आमची आतां कोर्टान उरोवंक ना म्हणून ती सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर केन्ना सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आमची नांवां घाला म्हणून ताका 2 वर्सां काडलीं तेणी आनी निमाणें मागीर 2023 आमी कंटेम्प्ट फायल केली आमकां सीएमान अशें आश्वासन दिलां 22 तारीख पर्यंत आतां इलेक्शनाचे सगळे 22 तारखे सपोज सोंपतलें इलेक्शनाचें 22 तारखेच्या उपरांत आपूण मिटींग घेता सगळे संबंदीत अधिकारी जे आसा तांकां आपयता तुमचे कागदपत्र सगळे पळोवंक लायता आनी हो प्रश्न तुमचो मार्गाक लायता आनी हेज्या आनी कितें सांगलां डिमांड तुमी कितें दवरलो हेंचे कडेन आमचे सगळे कागदपत्र तेणें मान्य केले दिल्या ते आनी आयकून घेतला सगळे आनी आमचो प्रश्न सोडिता सांगला म्हणून आतां 22 तारीख मेरेन तें कांय जायना तेज्या उपरांत आपूण हें करता आसता तेणें जे अधिकारी व्हडले खूब आसा हे जाणा जाल्ले देवस्थानाचे तांकां आपोवन येता आनी तुमकां आयकूंक लायता ताका आनी तुमची फायल पळयतलो तो आनी कितें कायदेशीर आहा तें काम करतलो नमस्कार आज आमी माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांची भेट घेवपाक गेल्ले आनी आमच्या बरोबर कारबोटकार कुटुंबीय जे आसा आमचे मये गांवचे तांकां आमी घेवन येयल्ले दोतोरा कडेन विशय जो आसलो तो की म्हाजन एकट्या अंडर जांकां म्हाजन करून घेवपाक लागून कारबोटकारांनी जे एप्लिकेशन मूव केल्लें
आनी तांकां एप्लिकेशनाचेर तेंचो निवाडो अजून प्रलंबीत आहा तो मामलेदार कचेरीत आसा. हे कचेरींतले जो निकाल लागपाक जाय तो स्पीड अप जायना म्हणून माननीय मुख्यमंत्र्याची भेट घेवपाक लागून आमी येयल्ले. तेंच्यांनी जो थोडोसो जी नाराजी व्यक्त केल्ली की आमकां हेजेर जो पर्यंत निवाडो मेळना तो पर्यंत आमी खंयच्याय इलेक्शनाक सामोरे वयचे ना किंवा सहकार्य करचे ना म्हणून आज माननीय मुख्यमंत्र्यांची भेट जाली, तेंच्या कडेन चर्चा जाली आनी कारबोडकर फॅमिलींक आयज तेंच्यांनी मुख्यमंत्र्यांनी एक एश्युरन्स दिल्लें आसा की जशें इलेक्शन सोंपतलें 4 किंवा 5 जानेवारीक तेंच्यांनी एडवोकेट जनरला कडेन उलोवन रेव्हेन्यू सेक्रेटरी कडेन उलोवन जे कितें प्रलंबीत तेंचे जे थांबलेलें आहा काम जें आहा ते मामलेदार कचेरी पर्यंत जे थांबलेलें आहा हें काम सुटावो करपाक लागून आपूण स्वता तांकां घेवन आमी सगळे मेळोन चारूय मेळोन हेजे कडेन मिटींग जातली आनी तेज्या अनुसार तेजेर निवाडो काडटलो अशें एश्युरन्स दिल्लें आसा. हांव लोकां कडेन मागतां, आमचें सरकार संवेदनशील आहा, लोकां खातीर काम करीत आसा. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हो लोकां खातीर काम करीत आसा. सगळ्यात जास्तीत जास्त प्रश्न जे आहा, जे जटील प्रश्न आहा ते खास करून मये गांवचे जे प्रश्न आहा ते आमच्याच सरकारान म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंत ज्या सरकारानूच सोडयल्ले आसा. पूण म्हाका खात्री आसा हो जो सुद्दां विशय जो आसा हो सुद्दां सुटावो करपाक लागून आमी सगळे जाण एकत्रीत जात आनी माननीय मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यान हें शक्य जातलें. तेन्ना हांव लोकां कडेन मागतां ह्या विशयाचेर गांभिर्यान विचार करचो आनी जे कितें तुमी विचार केल्लो की आमी खंयसरी तरी इलेक्शनाचेर बहिश्कार घालतलो ते अशें करचें न्हू आनी सरकाराक सहकार्य करचें. आयज सरकार सगळ्यांचे प्रश्न सोडपाक जेन्ना फुडें सरता तेन्ना सरकाराची अपेक्षा आहा की जनतेन आमकां सपोर्ट करचो, इतकीच आमची मागणी आसा. तुम्ही पळयतात GNH.